अरे फाटला मरे, तुम्ही फुड्या पावले मरे, तर माहित तुमका धावणायतालो ना. ओके काल बजेट झाले, बजेट कालचे झाले. पूर्वी खूपशी आश्वासनं जी बीजेपी सरकारान मोदी सरकारान केली आणि आमकां दिसलेले की त्या बजेटान ते करतले म्हणून, जो की 15 लाख दिता म्हणून, प्रत्येकाक 15 लाख दिता म्हणून सांगलेले, बट अजून परत आमकां तर दिसूंक ना ह्या बजेटान कितलीशी बजेट जावन गेली. आणि हे लास्ट बजेटान तर आमकां दिसलेले की 15 लाख प्रत्येकाच्या जे बँक अकाउंटान 15 लाख येतले म्हणून. भ्रश्टाचारी मुक्त म्हणटाले पळय, आयज पावन येयल्ले आसा बीजेपी, भ्रश्टाचारी मुक्त आसा काय ना. तशेंच 100 स्मार्ट सिटी करता म्हण सांगले, आयज एकूय सारखे आमकां 100 स्मार्ट सिटी. आयज आमची गोंयची स्मार्ट सिटी पळयल्या तुमी कितें हालत जाल्या, ती आजून पर्यंत स्मार्ट सिटी जावंक ना. सो बजेटाचें आनी सांगपाचेंच कांय ना, कारण प्रत्येक ह्या वोटींग आश्वासनां ही तांकां संवय जाल्ली आसा, एक बलून व्हडलो फुलोवपाचो आनी तो बलून दाखोवपाचो. पण ग्रावंड रियलिटी कितें आसा, भ्रश्टाचारी सरकार हो भ्रश्टाचार आनीक वाडलेलो आसा आनी हो भ्रश्टाचार फुडें आनीक वाडटलो, कारण तांकां कांयच पडलें ना. आयज शेतकारांचे जे शेतकऱ्यांक खरें म्हटल्यार खुबशी कंपन्सेशन मेळपाक जाल्लें, शेतकऱ्यांक स्किमी मेळपाक जाल्लें, मात ते भरतो शेतकऱ्यांचो जो हें आसा तें मेळत ना. आनी कितलेशे तुमी पळयता आसतले सोसायटी चालूच आसा, आनी गोंयांत बसून शेतकऱ्यांक जी मदत जाय त्या बाबतींत जो मदत जायना. बजेट बसून गोंयचो बसून सेम सिच्युएशन आसा, बजेटान शेतकऱ्यांक चड आसना, बट जे आय पी बी अंडर व्हडले व्हडले रियल इस्टेट येता, व्हडले व्हडले ते लॉबी येता, तांकां व्हडलो बजेट आसता. तुमकां दिसतलो आतां परत आय पी बी कितलो कितलो बजेट आसतलो तो. मात आमकां गोंयचे जे सामान्य शेतकार आसा तांकां बजेट सामको कमी आसता, आनी ताका लागून ते टायम टू टायम डिलिव्हरी जाय. थँक्यू.